हे भाशेन तुम्ही तो गोंयकारा कडेन खेळटा ते दुसऱ्या गांवांत तर खेळलेले या म्हाका दिसता आयचो दीस म्हणल्यार तुमच्या घराक उजो लागपाचो गोंयाची दुर्दशा केल्ली आसा ज्या भाशेन गोंयची शेतां त्याच भाशेन दोंगर सगळ्या भायल्या लोकांक विकिल्ले आसा आतां एफआयआर आतां एका मनशांनी एका बायलांनी ज्या टायमार तुमी आमचे हत्यार कोत्ता तेन्ना आतां एका तुमचेर एफआयआर करची पडटली आनी करपाकूच जाय अरे आमकां उलोवपाक आमकां मुखार काडपाक आमी इतली बेकार ही बायलां पळय हे लोक पळय काम धंदो कांयच ना आमकां अशें तुका दिसता आं अरे आमी ही बायलां अशें कश्टी मरे शेतांत काम करपाची तांच्या भाटांत काम करपाची तांचे एक बायको तर एक दीस कामां वचता तांचो घर कसो चलतलो आं हे लोक बेकार आसा म्हूण आसा एकलो कोण तरी म्हणटा अरे लोक तेन्ना कोण तरी उलयता उलोवपाचे प्रश्न ना दर एका गोंयकार जाणा गोंयचो भायल्या परदेसा पासून लोक जाणा की गोंया भितर कितें चल्लें आसा त्या भाशेन गोंयाची दुर्दशा केल्ली आसा ज्या भाशेन गोंयची शेतां त्याच भाशेन दोंगर सगळ्या भायल्या लोकांक विकिल्ले आसा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता हांव विचारपाक सोदता ह्या सरकाराक हे परमिशन तूं दिना आसतना आनी तुमच्या डिपार्टमेंट दिना आसतना हे कशें जावपाक शकता आनी हे सगळे तुमीच दिता तुमीच सान मारता तुमचीच पंचायत तुमचीच टीसीपी आनी वयल्या म्हणटा आमकां खबर ना लोक कोण तरी बुलयता कितें रे गोंयकार सारकोच पिसो काय कितें गा गोंयकाराच्या लागीं तुमी खेळटा अरे गोंयकार लोक इतले दीस रस्त्यार आसा गोंयकार म्हणूच तुमी आयज साल्वार ह्या गोंयच्या सरकाराक तशेंच गोंयच्या एक मिनिस्टराक सांगपाक सोदता आमी गोंयकार म्हणून तुमी साल्वार हे भाशेन तुमी तो गोंयकारा कडेन खेळटा ते दुसऱ्या गांवांत तर खेळलेले या म्हाका दिसता आयचो दीस म्हणल्यार तुमच्या घराक उजो लागपाचो कित्याक ह्या फोड सांगना ऑलरेडी जाल्ले आसा दुसऱ्या गांवांनी ते तुमी बेस बरो जाणा कोणे तरी एकल्यार खंय गोंय इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टराचें कितें म्हणलें ताचेर एफआयआर केली तुमची भावना दुखली आयज आमचे व्हडले झाडां कापली वता आमचे जागे शेतां दोंगर कापिल्ले वता आनी ताचे वयर आमच्या बायलांचे वयर गाडयो घालता तांकां जोमणी मारता दांडे मारता तेन्ना आमच्या बायलांची भावना दुखना जाल्यार आतां एफआयआर आतां एका मनशांनी एका बायलांनी ज्या टायमार तुमी आमचे हत्यार कोत्ता तेन्ना आतां एका तुमचेर एफआयआर करची पडटली आनी करपाकूच जाय कित्याक हे बायलांक ज्या टायमार येताले आसात मागीर तेन्ना हाडटा दिसांनी त्या टायमार तुमी आडायले तेन्ना तुमी ताका धुकलिल्या बायलांक इतले सकला पडली तिकली बायल हांवें पळयला दोळ्यांनी मिडियाचेर आसा जाल्यार तुमची भावना दुखता तुमकां बारीक कितें म्हणल्यार तुमी करता तें सगळें आमी सोंसून घेवपाचें हय मूर्ख आमी तुमी चला तुमी बोंगले बांदा लोकांक त्रास फोंडा घाला हे तुमचें आसा पळय आनी गोंयकार आतां उगी रावपाचो ना तुमी पासियेंस पिड्यार केल्ले आसा कंप्लीट पासियेंस पिड्यार केल्ले आसा तुमी बायलां म्हणटा पळय ती फकत तुमचे मॅनिफेस्टोचेर येता बायलांक हो ह्यो स्किमी आसा बायलांक त्यो स्किमी आसा बायलां आमची ह्यो शक्ती बायलां आमच्यो त्यो शक्ती अरे तुमी त्यो फकत कसल्यो शक्ती उलयता आनी ह्यो शक्ती कसल्यो आं ह्या बायलांक लागीं उलया मरे ह्यो बायलां इतले दीस आसा ह्या जाग्यार बसोन ह्या जाग्यार दुसऱ्या गांवांनी बायलां बसोन आसा गांव राखपाच्या खातीर तांची शेतां भाटां राखपाच्या खातीर ते आंदोलनां बसले आसा तेंच्या वांगडा उलय मरे आतां सीएम खंय गेलो टीसीपी मिनिस्टर खंय गेलो आं उत्तर दी आतां तुमकां दिश्टी पडना नंबर वाडलो सीएमाचो हांव विचारता दिश्टी पडना गोंया कितें जाता तें तुमचे कडेन एक जाता दादागिरी एफआयआर कर तांकां उडय लाठी चार्ज कर करा रे म्हणल्यार गोंयकार आनी उगी रावचे ना एफआयआर कितें 100 एफआयआर घाला चल लाठी चार्ज करता मरे करा पूण गोंय आनी मुखार विकपाक दिवचें ना कित्याक आतां एक नारी शक्ती तुमी म्हणटा पळय उजार करता पळय ही पळय खरी नारी शक्ती उठली आसा आतां गांवांत उजो पेट्टलो तुमी गांवाचेर बोट पासून दाखयल्या न्हू ही नारी शक्ती तुमकां खंयचो लुगार तुमी खंय बसोवपाक जाय आनी तुमकां खंय दवरपाक जाय ही सगळी नारी शक्ती तुमकां दाखयतली देव बरें करूं